नमस्कार, हांव मृदुला नायक. तर आता दिवाळी लागीं पावल्ली आसा, तर 2 दीस उरल्या. तर आता हांव भयणीगेर गेल्लें. तशें मागीर भयणीगे साकून आतां मामी गेले. पयल्यार मामीगेर सारकें आकाश दिवो करपाक चालू आसा. तर पोरू हांवें मामीक केल्लो मेक्रमाचो. तर अंदू म्हाका मामीन हेज केला, फुलाचो केल्लो आसा. आनी एक फ्रेम आशिल्ली मामीन आतां रंगोवपाची उरली तिगेलें. तिका हांवें कितें म्हणलें, मामी हांव मातशें ट्राय करता गे म्हणलें, पळोवया म्हणलें. म्हाका खूब अशें लायक आनी मामी तर खूब म्हणजे तोरण जावं कितें करता पळय ती सारकी हेजो मेक्रमाची करता, मागीर उलाची करता, विणटा सगळें. तशें हांवें म्हणलें हे फ्रेमी म्हणलें आतां हांव लावन पळयता मामी म्हाजे कडेन कशें जाता तें. म्हाकाय बी आवड आसा सारकी करपाक. तर आतां हांव ट्राय करता. तर आतां आकाश दिवो करतलो जाल्यार फ्रेम आतां अशी रेडीमेड फ्रेम येयल्ली आसा. पयलीं कितें करताले आमी कोणे कट करून ते पीस करून जॉयंट सुतान बांदून बी घेवन अशी फ्रेमी करताली. आतां ऑलरेडी हे प्लास्टीक आनी हेज्यो एल्युमिनियम फ्रेम येयल्ली आसा. तर हे मामीन हाडून 3 केल्ले आनी हो एक उरलेलो. तर आतां हो ट्राय करता. तर हो करपा खातीर ही फ्रेम, प्लास्टीक फ्रेम म्हणजे ही घडोवयल्या हें करून म्हणजे यूज जातकीर मागीर काडून दवरूं सुद्दां शकता. तर ही फ्रेम आणि ही उलां म्हणजे खंयचो कलर जाय तो आपल्याक घेवपाक शकतात. तशें गम मागीर हे ग्लू बी 700 आणि सीजर. आता पळोवया म्हणजे पुरो हांवें केल्लो मेक्रमाचो बिट्स बी घालून आनी हो उलाचो हांव फर्स्ट टायम करता. पळोवयात कशें जाता तें. तर ह्या उला पासून हांवें चवथीक हांवें रांगोळी मॅट केल्ली. तशीच हांवें आयज शॉर्ट्स घातले आहा रांगोळी हेजी दिवा म्हणजे पणट्यो दिया तो आनी हें केल्लें आसा, तोरण केल्लें आसा. तशें आतां आकाशदिवो करता. स्टार्ट केल्ले म्हणजे ऑरेंज हे लायल्ले, पण ऑरेंज आनी तो दुसरो कलर आसा तो बरो कॉम्बिनेशन जायना म्हणटकीर म्हाजे कडेन हें आशिल्लें फूल आशिल्लें. तर मागीर हांव ट्राय करता मम्मी म्हणलें. तर हांवें मागीर पिंक आनी ग्रीन घालून रेडी करता. आतां अजून जावना, कंप्लीट जावना. तर कंप्लीट जातकीर मागीर हांव तुमकां दाखयतलें. तर फायनली रेडी जालो.